ऑथेंटीक गोवन होममेडाचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमी तोरांची उड्डमेथी करया. उड्डमेथी करपाक हांगा हांवें एक तोतापुरी तोर अशें तासून कापून घेतलां. वांटप करपाक हांगा हांवें अर्दवळें सोय, अर्द चमचो मिरयां, 1 चमचो हळदी पिठो, 2 व्हडली कुलेरां मिरसांगे पिठो. हांगा हांवें 1 गुळो आमटाणीचो घेतला. तुमी तोराचें आमसाण पळोवन आमटाण जाय जाल्यार घेवपाची. पाव कप सुमार गोड घेतला. करवेल घेतला अशे 2 थाळे. शंकरशाप हिंग घेतला. पाव चमचो सासवां आनी हांगा हांवें 1 चमचो उड्डाची दाळ आनी मेथी घेतल्या. ही उड्डाची दाळ आनी मेथी ह्या उड्डमेथयेचो मेन इन्ग्रेडियंट्स. आतां आमी उड्डमेथयेचें वांटप करून घेवया. वांटप करपाक सगळ्यान पयलीं हांगा हांव सोय घालून घेता मिक्सरान. मिरसांगे पिठो घालता. हळदी पिठो घालता. मिरयां घालता. आमटाण घालता आनी थोडेंशें उदक घालून बारीक वांटप करून घेता. वांटप आमचें जाल्लें आसा. हांवें आतां एका आयदनान काडून घेता. हांगा हांवें एका आयदनान 1 कुलेर तेल घालून घेतलां जें गरम जाल्लें आसा. तातूंत हांव सासवां घेतिल्लीं तीं घालता. सासवां मातशीं फुटफुटूंक लागलीं की तातूंत हिंग घालून घेता. हिंग आनी सासवां मातशीं तटतटलीं की तातूंत करवेल घालता. आतां हातूंत हांव उड्डाची दाळ आनी मेथी घालून घेता. हातूंत तोरां घालता. तोरां मातशीं अशीं परतोवन घेता. हांवें तोतापुरी तोर घेतला. तुमच्यांनी दुसरें कसलें तोर घेवं येता. तोप काडिल्लें तें घालून घेता. गोड घालता आनी हें सगळें मिक्स करून तोरां शिजोवन घेता. तोर पळयात आमचें शिजिल्लें आसा. आतां हातूंत हांव हें वांटप घालून घेता. रुची प्रमाणें मीठ घालता आनी एक चाळो मारून एक खतखतो काडटा. आमची रुचीक तोराची उड्डमेथी तयार आसा. तुमकां पळोवन रूच आयल्या आसतली. व्हिडिओ जर तुमकां आवडला जाल्यार व्हिडिओक लायक करात. चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करात. देव बरें करूं.